तर पहिली सगळ्या हांगातल्या देवांक सगळ्यांक नमस्कार करता आणि सुरवात करता आमच्या वांगडा आयज आसात आमचे आमदार प्रवीणभाई आल्लेकर, जेडपी मेंबर सौ राधिका पालयेकर, पंच सरपंच आमचे देविदास नागवेकर, सगळे पंच मंडळी आमची सगळी माझ्या बरोबर आसा आणि माझे हांव ग्रामस्थ म्हणू शकना, माझे भावच म्हणटा, कारण जगतार माझी एक इच्छा असली की हांव निवडून येवन पंचायतीन वयचो, अशी माझी एक प्रेमळ इच्छा असली आणि ती प्रेमळ इच्छा म्हाका खूब तेंपान मेळ्ळी आणि तेजे एक सार्थक करचे खातीर हांवें तळयेचें काम हातीन घेतलें. खूब वर्सां जालीं ह्या तळये कडेन कोणीच पळयलें ना. खूब जाण अशे निवडून येयले, प्रती महारथी सगळे निवडून येयल्ले, पण ह्या तळये कडेन दुर्लक्ष केलें. हे शिरगांवची जात्रा आसली आणि सर हांगासर फ्रुटां वांटपाक येयल्ले भायडान. तेन्ना हांवें सरांक सांगलें पयलीं मातशें हे तळयेचें काम मातशें पळया म्हणून. तर सरांनी आमकां न टायम घालयता 15 ट्रक माती भितरली काडून दिली एका उतराचेर आणि तेजे उपरांत आमी फॉलोअप घेत रावले. खंय आमचे फायलीचें कितें जालां काय म्हणून सरां कडेन जावन आमी विचारपाक लागले. तेन्ना जातली फायल जातली अशें आमकां सरांनी सांगलें. खूब तेंप जालो हे तळयेक लागून आमी वळवळ आयज 3.5 वर्सांनी आमकां हे टेंडर आमचे पास जालें. म्हाका खूब खोशी भोगता की ह्या लोकांनी म्हाका निवडून हाडलो आणि हे म्हाजें एक बरें काम आयज 22 लाखाचें काम आयज हांगासर जाता. आमी खंयच कामाक फाटीं रावनात. जी कामां आहात, जी आमच्या हातीन कामां जाता ती आमी करीत आहात. आयज आमच्या पयल्या जाल्यार बाद्या सारकेल्या वाठारांत म्हाजो जो वॉर्ड आहा थंय आयज वागान धुमशाण घालपाक सुरवात केल्ली आहा. घरांतले कुत्रे व्हरता. सरां कडेन मागता की थंयसर स्ट्रीट लायट आहा, ती स्ट्रीट लायट अजून घालिनात. 2 वर्सां जालीं हांव प्रयत्न करीत आहा स्ट्रीट लायट तरी घाला. तो रोड सारको ना. आयज तो भटकारूय हांगा येयल्लो आहा. एनओसी तेणी दिवची. कच्चा रोड तरी त्या लोकांक तरी बरो करून दिवचो, कारण आयज तेंच्यांनी जागे घेवन घरां बांदल्यात आनी आयज ते बेश्टेच आहात. कोण तेंचो वाली ना तेंकां थंयसर. ते सरांनी तेजे इनिशिएट घेवन ते करचे. तशेंच आमी हांगासर लायटीचे पोल घातलेले आनी तांकां आमी सांगलेलें की ही लायन जी आहा ती चेंज करा म्हणून. ही लायन अजून मेरेन चेंज केल्ली ना. ट्रान्सफॉर्मर वयर येवनी तेन्ना तुका चेंज करून दिता म्हणून सांगलेलें जेईन आनी येईनूय, पूण अजून काय ती लायन चेंज करूंक ना. बारीक वायर काटी पडली जाल्यार सुद्दां ती वायर तुटता. त्या वखदार सरांनी तांकां सांगून हे काम म्हाजें करून घेवचें. वॉर्डाक खंयसरच त्रास जाता कामा न्हय म्हाज्याच अशें वॉर्डान न्हू बाकीच्या कडेन, पूण हांव आयज जो निवडून येयलो तो म्हाका काम करपाक जाय. म्हाका सरपंच पदाची इच्छा ना आहा तशी. म्हाका जाय सरपंच पद आनी हांव काम करतलो हेज्यार हांव तसो ना आसा. म्हाजो जसो आयज पंच म्हणून म्हाका कितें तरी करपाचें आहा म्हणून हांव काम करता. आतां पयले जाल्यार एक केबल हय तो चेंज करपाक अजून आमकां 2 वर्सां लागलीं. तेज्या पत्र्या वयल्यान वायरी गेल्यात. ते टच जावपाची आहा वायरी तेका आतां. आनी हांवें तेका 2-3 आतां 2 वर्सां जालीं फाटल्यान लागली ती केबल घालून दिया. केबल हाडलेलो आहा तर तांकां ते फावना. सरांनी हेचेर लक्ष घालून ते बेगिनात बेगीन आमची कामां ह्या वॉर्डाची करून दिवची. हो वॉर्ड जो आहा हो वॉर्ड म्हाजो अपूरबायचो वॉर्ड आहा. ताका लागून हांव सांगता हे होणके पडल्यात, रस्ते पळयात. केबल घातल्या 2 वर्सां जालीं वायरीचो केबल, पण अजून तेजे हॉट मिक्सिंग जायना. रस्ते वाट पळयतात. आमी सरांचेर आमचो विश्वास आहा. आमकां सरान केन्नाच असो नर्वस करूंक ना की तुजें ना जावचें ना काम म्हणून. कसल्या कामाक गेलो तर करया म्हणून करता. पण हे फक्त काय ना, पेंडाची पुनाव करूंक सोदतात आमकां उन्नताची. मदाचे बोर्ड लावन दिल्ले आहा आमकां. बांदू साहेबा करीत आहा. हे जावचें न्हू. बेगिनात बेगीन लोकांची कामां करची, कारण लोकांची आमकां आशिर्वादाची गरज आहा. फुडें इलेक्शन येता आनी खंयच्या तोंडान आमी लोकां कडेन वयचे हे सरान विचार करूचो आनी ही आमची कामां सगळी करून घेवची. म्हाजी 2 शब्द तुमी आयकून घेतल्यात तेका लागून काळजांतल्यान तुमकां देव बरें कर म्हणटा. म्हाजे 2 शब्द सोयता. देव बरें. ग्रामस्थाच्या वतीन म्हाका एक सांगपाक हे केला. वाड्यावेलो एक ग्रामस्थ आनीक जे आमचे होण्याचें काम आसा ते खूब तेंपाच्यान पेंडींग आसलें आनी खरोखरच जशें उमेश चारीन म्हटलां की फाटल्यान जवळ जवळ 3.5 वर्सां लावन हे आतां कामाक खंय तरी सुरवात करपाक मेळटा. तर ती काम वेवस्थीत जावचें, कित्याक हे हयसर आमचे वार्षिक आमचे देवाचे जे गणपती आसा सगळे वाड्यावयले ते बुडयतात आनी एका दृश्टीन ते पाणयाच्या दृश्टीन एक ते हे सकयल आमची शेतां आसा त्या दृश्टीन ते वेवस्थीत जर जालो जाल्यार तो एक 20-25 वर्सां एक 50 वर्सां सुद्दां ते हेका कांय जावपाक जायना. अशा पद्दतीचें ते काम जावपाक जाय. तशेंच हे जो रस्तो जो आसा पळय तो आतां जसो हेणे मांडला सरपंचान मांडला तसो रस्त्याचें काम जावचें आनी वायरी जे आसा लायटीचे ते मातशे वेवस्थीत करून दिवचे. ताका लागून मागीर ते लोकांची एक हें आसा खूब टायमाची जे पेंडींग हे आसा तो एक सोंपतलो. आनीक आमचे आमदार साहेब हांणी हेचो विचार करचो आनी शक्यतो सगळ्यांक जे वेवस्थीत गांवांतले किंवा वाड्यावेल्यांक जे कितें गरज आसा पळय ते बेजीक हे आसा पळय तेची हे करची. इतलें करून हांव सोंपता. सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आयज हांव कोरगांवा गांवांत आसा
आनी हांगासर आमी तळयेचे फावंडेशन स्टोन हांगासर घातलेलो आसा आनी ताका उपस्थित आसलेले आमच्या कोरगांव गांवचे सरपंच, तशें डेप्युटी सरपंच, तशेंच मेंबर्स, तशेंच आमच्या ZP, तशेंच गांवचे म्हाजे भाव आनी भयणानो. आयज जे काम हे तळयेचे आमी केल्ले आसा, जे टायमार हांगासर हांव इलेक्शनाक भोंवतालो त्या टायमार हांवें ती तळी पळयल्ली. खऱ्यांनीच तांकां गरज आसलेली. कितले वर्सां जालीं तांकां दुर्लक्ष केल्लें आसा, कित्याक तांकां जे पळय तळी आयज आहा ती खऱ्यांनीच गरज आसली. जे गणपती जे विसर्जन आहा ते हांगासर ह्या तळयेन जाताले. ताका लागून तांकां खऱ्यांनीच गरज आसली. त्या टायमार हांवें तांकां प्रॉमीस केल्लें की ही तळी तुमकां हांव बांदून दितलो म्हणून, आनी तेजी आयज फायल आमी पूर्ण करून आयज त्या तळयेचें काम स्टार्ट केल्लें आसा. तशेंच तेंच्यांनी खूब आपले हे सांगलेले आसा, ते हेजेर हांव जाता तितले फास्ट हें करून जे पळय तांकां रोड आनी तेंच्यांनी केबलाचे सांगलेले आहा ते एज फास्ट तेंचे कामां करून दितलो हांव. कित्याक हेज्या पयलीं बी हांगासर खंय दुर्लक्ष केल्लें आसा, केन्नाच कोणी तेंचे वाड्याचेर लक्ष दिवंक ना. हेज्या पयलीं हे आतां अशें जावचें ना. हेज्या आतां जाता तितली तेंची जी कामां आसा ती पूर्ण करून हांव दितलो. आनी अशेंच सगळ्यांक सांगूंक सोदता, जे आयज कोरगांवान सगळ्यांनी आयज हांगा येवचें. जे आमच्या कोरगांव पंचायतीन आयज हांवें मिटींग दवरलेली आहा, जे कोरगांवचे कोणाचे कितें अशें प्रॉब्लम आहा जाल्यार तेंच्यांनी सांगचें. कित्याक हांव गोवोरमेंट सगळे गोवोरमेंटाचे घेवन येयल्लो येतलो आनी तांकां जे पळय कितें प्रॉब्लम्स आहा ती एज फास्ट तेंचे हांव सॉल्व करून दितलो. अशीच म्हाजी कामां आसतलीं कोरगांवाक लागून. ज्या कोरगांवाक लागून हांवें सदांच विचार केल्लो पयलीं म्हणटा तो इलेक्शना पयलीं उदकाचो. उदक हांगासर खूब लोकांक हांगासर प्रॉब्लम जाताले. लोकांक 5-5, 7-7 दीस उदक नासलेलें हांगासर. ते आयज आतां लोकांक ना म्हटल्यार 12 वरां आयज आमच्या पेडण्यान उदक मेळटा. ताका लागून हे प्रॉब्लम हांवें पयलीं सॉल्व केल्ले आहा. जे आयज लोकांचे खऱ्यांनी उदकाक लागून प्रॉब्लम आसले ते आयज प्रॉब्लम सॉल्व करून दिल्ले आसा. आनी म्हाजी अशीच कामां आसतलीं. लोकांक जी गरज आहा पळय ती गरज हांव फेडपाक सदांच फुडें आसतलो. आनी जी कामां आतां तेंच्यांनी सांगल्या आहा पळय ती एज फास्ट तेंची कामां करून हांव दितलो. इतलेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां हांगाच सोंपयता. नमस्कार. आयज आमी गांवकार रोडा कोरगांव आनी आयज आमचे तळयेचे इनॉग्रेशन फूल तेजें काम आहा आनी ते WRDचून काम आमी करून पास करून हाडलेलें आहा आनी जवळ जवळ ते 22 लाखाचें काम आहा. सो म्हाका दिसता 3 वर्सांचें काम रावलेलें, पूण ते काय NOCचो प्रॉब्लम आनीक हो प्रॉब्लम जायत ते टेंडर पास जायना हे जायना. पूण आमी एकच देशप्रभूक हो कॉल केलो भाटकाराक आमच्या आदीश साहेबान आनी तेणी एका फोनाचेरच आमकां NOC दिली. सोमतीच आमी ती NOC घेतली आनी फुडलो फॉलोअप आमच्या पंचान घेवन ती फायल पास करून हाडले आनी ती फूल तेका ब्युटिफिकेशन बी आहा. हांव एकच सांगता पंचाक की ती सुशेगाद काम करून घे. बरें कॉन्ट्रॅक्टरा कडसून टायम जावनी जाता 4 म्हयने जाले तरी येता सुशेगाद की गणपती विसर्जनाक टायम आहा. पूण बरें काम करून घे. इतलेंच मागता आनी धन्यवाद. आजच्या तळी उक्तेवणाच्या कार्यक्रमाक आमच्याबरोबर आसात आमचे पेडणेचे आमदार प्रवीणभाई आल्लेकर, तसेच आमचे कोरगांवचे सरपंच देवीदास नागवेकर, आमचे डेप्युटी सरपंच दिवाकर जाधव, इतर आमचे सगळे पंच सदस्य, तसेच हांगा आसलेले आमचे AE कॉन्ट्रॅक्टर, तसेच सगळे ग्रामस्थ. आयज खूब बरें दिसता सरान आमचे हे तळी उक्तावणाचें काम हातीन घेतलेलें आसा आनी आयज खूब गरज आसा. हे अशे जे आमच्या गांवागांनी तळये आसात ते सगळे अशे आमी सारके सेफ करपा खातीर खूब आयज गरज आसा आनी आमची पंचायत आनी सरांच्या हेल्पान हे काम घडोवन येयल्लेलें आसा. सो त्या खातीर सरांक पयलीं थँक्यू म्हणटा आनी आमच्या पंचायतीकूय. आनी अशेंच सरांनी सगळ्यां बरोबर आमच्या बरोबर रावन जी कितें विकासाची कामां आमची खंय पेंडींग उरल्या ती आमच्या बरोबर आमकां हेल्प करपाची सरान करपाक फुडें सरपाक. तशें एज अ ZP हांवें खंय तरी एक बारीक सारीक कामां आतां घातलेली आसात ती करपाक सरान आमकां हेल्प करपाची अशें सरा कडेन मागता.